नमस्कार भयणीनो, अस्तुरी कार्यावळीत परतून एकदा तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. आयची ही कार्यावळ घेवन येता लायव्ह फोन इन. अर्थात आयचो विशय आसा वास्तुकलेच्या मळार आनी आयच्यो आमच्यो मुखेल सोयऱ्यो आसात वास्तू विशारद अर्थात आर्किटेक्ट विभा वागळे. विभा बाय नमस्कार. आमच्या कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक येवकार. नमस्कार. आयकपे न्हू, विभा वागळे हांची वळख करून दिवची जाल्यार तांणी बॅचलर ऑफ आर्किटेक्चर ही पदवी मेळयली. सध्या त्यो मास्टर ऑफ आर्किटेक्चर इन सस्टेनेबल हॅबिटेट ह्या विशयाचेर तांचो अभ्यास चालू आसा. स्वताची अशी तांची कंपनी आसा. तांणी रेन वॉटर अँड इट्स यूज ह्या प्रोजेक्टा खाला तांचें खाशेलें काम आसा. रिसर्च सध्या चालू आसा. फाटल्या 25 वर्सांचो तांचो ह्या क्षेत्रांतलो अनुभव. शिकवप तांकां खूब आवडटा आनी 2008 सावन त्यो टिचींग क्षेत्रांत आसात. गव्हर्मेंट पॉलिटेक्नीक वुमन्स विंग इन फॅकल्टी ऑफ आर्किटेक्चरल इंजिनियरींग ह्या विशयांत त्यो बिल्डींग कन्स्ट्रक्शन आनी वर्किंग ड्रॉइंग्स एज अ विजिटींग फॅकल्टी आनी मागीर गोवा कॉलेज ऑफ आर्किटेक्चरान त्यो वर्किंग ड्रॉइंग्स आनी डिझायन स्टुडिओ अशें तुमचें काम आसा. बरोबर विभा बाय? हय. आयकपे न्हू, विभा वागळे हांचो बायोडेटा तांची वळख तशी खूब आसा. जशी जशी आमी ह्या कार्यावळींत फुडें वतली तशी तशी तांची हांव वळख करून दितलेंच. पूण सगळ्यांत पयलीं विभा बाय कार्यावळ सुरू करतना तुमकां एक म्हजो पयलो प्रश्न की आर्किटेक्चर हें क्षेत्र तुमी कशें निवडलें? तशें पळयलें जाल्यार आमच्या फॅमिलीन अशें आर्किटेक्ट अशें कोण नाशिल्ले, पूण सदांच अशें म्हाका सदांच आर्टान सदांच ओडून व्हेलां आनी खूब आवड म्हाका आर्टाची आनी डिटेल्सांची. सांगपाचें म्हणल्यार म्हजी एक भयण आसा, तिपोल भयण, ताका खबर सुद्दां आसचें ना हें. ताजी म्हाका खूब तोखणाय दिसताली बिकॉज तेन्ना त्या वेळार BFA शी वॉज डुईंग हर फायन आर्ट्स आनी म्हाका तें खूब अशें अपुरबाय दिसताली ताज्या कामाची. शुभदा सडेकार ताचें नांव, आतां तें शुभदा अवधी. तें एक जालें विच रियली इम्पॅक्टेड मी म्हणल्यार जाता. आनी एक आशिल्लें म्हजी मावस भयण स्वाती गोळे, जाका त्या टायमार ऑलमोस्ट 12वेच्या दरम्यान सुमार ताका तेन्ना JJ स्कूल ऑफ आर्टान एडमिशन इन आर्किटेक्चर मेळिल्लें आनी अशी आमी वेकेशनान आजोळा गेल्लीं पळय तेन्ना म्हाका ताणें बुक्स हाडिल्ले ताजे. सो इट वॉज खूब म्हाका अशें इन्स्पायरींग कशें जालें त्या तेंपार. सो मे बी दॅट वॉज द मेजर शिफ्ट जस्ट बिफोर 12वी. ओके. हय. सो तेन्ना पासूनच तूं हें सगळें पळोवन ठरयलें हय की आपूण आर्किटेक्चर ह्या क्षेत्रांत हय. आनी तशें पळोवपाक गेल्यार आज तुमचो जो बायोडेटा हांवें वाचलो म्हणजे तुमची एक यशस्वी अशी कारकीर्द आसा. फाटीं वळून पळयतना कितें दिसता? खूब बरें दिसता. आनी ऑल्सो बिकॉज हांव अशें मानतां की तूं जें करपाचें आसता लायफान तूं तेंच करता. अशें दिसता की अशें जावचें आसलें कोणें तशें जावचें, तशें नासता तें. ऑन एन ओवरऑल होलिस्टीक हाजेर जर पळयशीत न्हय की तूं तुज्या आयुश्यान जेन्ना जावपाचें आसता तशेंच तें घडटा. फक्त परिश्रमाची गरज आसा. बरोबर. सो सुंदर अशी ही विभा बाय तुमची उतरां. आनी विभा बाय, म्हजो कार्यावळींतलो हो पयलो प्रश्न सांताक्रूजच्यान पुर्वा आमोणकार हाणें आमकां हो प्रश्न धाडला. ते विचारता की आर्किटेक्चराच्या कामाचें स्वरूप कशें आसता. म्हणजे जेन्ना एखादो प्रोजेक्ट सुरू जाता तेन्ना तुमचें काम कशें सुरू जाता? हॅलो पुर्वा. तें कशें आसता, जशें पळय आतां आर्टिस्ट एक पेंटींग जर करतलो जाल्यार ताका तो कॅनवस लागता न्हय. सो त्याच प्रमाणे आमचो कॅनवस आमची सायट. सो सगळें आमचें सुरू थंय जाता सायटी वयल्यान. सो सायट म्हणल्यार कितें, तो जो प्लॉट ऑफ लँड तुमी घेतिल्लो आसता नाजाल्यार एक व्हडलो पार्ट ऑफ अ सब डिविजन म्हणा. सो थंयच्यान सगळें जाता. सो ती सायट विजीट आमकां खूब इम्पॉर्टंट जाता अलॉंग वीथ द क्लायंट की खंय आसा, कशी आसा.
ताजे बाबा एक्सेस कसो आसा, की थंयच्यान वचूंक येना, कितलो व्हडलो रस्तो आसा, सायडीन कितें आसा, कशें आसा, व्ह्यूज आसा ताका. मागीर ऑल्सो इट डिपेंड्स ऑन बाबा एकदां फ्लॅट सायट आसता, एकदां ताका स्लोप आसता. सो खंयचो कसो बरो तरेन तूं तो डिझायनान यूज करूंक शकतलें. ड्रेनेज पॅटर्न्स इम्पॉर्टंट जाता, की उदक जर तर पडलें पावसाचें तें खंयच्यान वतलें. सो तें सगळें तो बेज वर्क कसो जाता आमचो. सो तें एक हाताळटकीर ऑल्सो झाडां कशीं आसा, वेजिटेशन कशें आसा, इकोसिस्टम थंयचें समजून घेवप खूब गरजेचें आसा. कित्याक बिकॉज ऑफ रॅपीड अर्बनायझेशन आतां कशें जाता की इकोसिस्टमाचेर लक्ष दिवप खूब खूब म्हत्वाचें कशें जाल्लें आसा. सो तो बॅकग्रावंड घेवन द नेक्स्ट इम्पॉर्टंट थिंग बिकम्स नेक्स्ट इम्पॉर्टंट ऑर इट गोज हँड इन हँड म्हणल्यार जाता क्लायंट. सो क्लायंट आतां जर तर हांव तुमचे खातीर चारुशिला तुमचे खातीर आतां समजा हांव एक घर बांदतलें ऑर सेम म्हजे खातीर ऑर आनी कोणा खातीर समजा घर बांदतलें, सेम प्लॉट सुद्दां आसलो जाल्यार तो डिझायन सेम आसूंक शकना. कित्याक काय म्हणल्यार तुमचो स्वभाव, तुमच्यो आवडी, तुमची लायफस्टायल वेगळी आसतली आनी कोणाची वेगळी आसत. सो तो क्लायंट खूब इम्पॉर्टंट जाता. आतां घर म्हणलें जाल्यार कशें आसता पळया, की आतां 4 वण्टी काडल्यो, वयर एक छप्पर घालें सुद्दां एक घर. सो त्या घराक घरपण कशें हाडप. सो आमी कशी म्हणटा अ हावज टू अ होम सॉर्ट ऑफ अ ट्रान्सफॉर्मेशन केन्ना जाता, जेन्ना तातूंत तूं तुजें मन घालता, तातूंत तुजें जीव घालता, फिलिंग्स घालता पळय, तेन्ना तें ट्रान्सफॉर्मेशन जाता. आनी आमी जशी शिल्पकार म्हणटात हातूनच वर्डानूच येता शिल्प. यू कार्व आउट दॅट स्पेस. सो तुजो रोल कसो जाता की त्या स्पेसाक तूं अशे तरेन कार्व आउट करचें की तो मनीस जो तुज्या खातीर तुजे सर्विसीस घेवपाक जो आयिल्लो आसता तो अल्टिमेटली सॅटिस्फायड जावन वता. हय. सो तें इम्पॉर्टंट, तो आमचो इम्पॉर्टंट रोल कसो जाता एज आर्किटेक्ट्स. तुमी म्हळें की पयलीं क्लायंटान सगळें तुमकां सांगपाक जाय आनी मागीर तुमी ताज्या म्हणजे ताका जाय तशें आनी तुमचें ज्ञान अशें म्हणून हें सगळें जाता. हय. कित्याक न्ही तर आतां कोणी खंयच्याय मनशाचें पळया तुमी, एक सपन आसता न्ही आपलें घर बांदचें, आपलें घरटें आसचें. सो हय हय. सो त्या खातीर इट्स अ ड्रीम न्हय. सो तूं ती ड्रीम त्या मनशाक दिता. सो तुजी खूब मोठी व्हडली जबाबदारी अशी म्हाका दिसता. आनी तुमी म्हळें न्ही की इकोसिस्टम, ताज्या विशीं तुमी कितें सांगशात. इकोसिस्टम म्हणल्यार आतां तुमी जर तर सगळ्या कडेन गोंयानूच न्हय, सगळ्या कडेन ऑल ओवर इंडिया, ऑल ओवर द वर्ल्ड अशें ग्लोबल अशी क्रायसीस जाल्या ही सद्या ऑफ अर्बनायझेशन डेव्हलपमेंट हें जातलेंच. कित्याक पॉप्युलेशन वाडटा, गाडयो दिसान दीस वाडत आसा. हय. आनी काळाची गरज हय आसा. आमी तें अंडरस्टँड करून कशें आसा आमी डेव्हलपमेंट बंद करपाक शकना, बट एट द सेम टायम बॅलन्सिंग आउट इज वॉट इज इन आवर हँड्स. म्हणजे विभा पळया थोड्या एका म्हणजे अशी परिस्थिती आसत की जेन्ना घर बांदता तेन्ना त्या क्लायंटान ह्यो सगळ्यो गोश्टी विचारान घेवना आसत, जाल्यार मागीर तुमचो रोल हय. सो कसो रोल जाता तो एकदां न्ही अशे सुद्दां क्लायंट्स येता की गरज जशी आमी म्हणटा आपल्या खातीर बांदप, आपल्या भुरग्यां खातीर बांदप, फुडलो विचार असो की आपली समजा नात्रां तांकां रूम गरज नासता. आयच्या जर तर तुमी परिस्थितीन पळयशात देर इज ऑलवेज अ डिफरन्स बिटवीन नीड अँड ग्रीड. गरज ना आसूं जितलें जाय आनी थोडें एक्स्ट्रा मे बी जें तुमकां जाय तितल्याकूच एड्रेस करून करचें अशें. दिस इज माय टेक ऑन इट. म्हणजे स्वता मनशान हें करचें. स्वता प्रत्येकान जर तर केलें जाल्यार जाता. आतां फॉर एग्जाम्पल तुमकां सांगपाचें जालें म्हणल्यार घरान 4 गाडयो आसा, 5वी गाडी जाय, मनशां 3, थंय विचार जावं जाय. उदकाक सुद्दां इलेक्ट्रिसिटी सुद्दां तुमी मुद्दम पळयात पणजेन अशी एक पासय मारशात जाल्यार इवन इन सर्टन एरियाज तुमकां दिसून येतलें जगाट लायटींचो भितर भायर. गरज आसा ना, जितली जाय तितली वापरची. सो हें सगळें तुमी अशे पॉयंट्स धरून तुमचे. हय. आनी इवन उदकाक तुमी पळयशात जाल्यार इतलो आमकां गोंयान इतलो
भरभरून असो पावस पडटा, पूण खंयच्याय कॉलनीन वचात टँकरांच्यो लायनी कमी ना. सो थंय कितें तरी प्रॉब्लेम आसा न्हय. सो आमी फक्त गव्हर्मेंटान अशें करचें तशें करचें म्हणूनच जायना. आपली एक इंडिविज्युअल जबाबदारी आसता अशें म्हाका दिसता, आनी तें सगळ्यांनी केली जाल्यार ऑफकोर्स दीस वील चेंज. सो घर बांदतना ह्यो सगळ्यो गजाली तुमचे क्लायंटा कडेन डिस्कस करप जाता. सो कामाचें स्वरूप आनी हे सगळे प्रोजेक्ट सुरू जाता तेन्नाचें तुमचें कामकाज हें तुमी पुर्वा आमोणकार हांणी आमकां फोन केल्लो, ताका ही जाप आशिल्ली. आनी हांव फुडें विचारपाक सोदतां ह्याच प्रश्नाक जोडून आतां हें तुमचे सायटीर बी वचून जालें, पळयलें, मागीर तुमचें ड्रॉईंग बी सुरू जाता. हय, ड्रॉईंग म्हणल्यार पयलीं कशें आसता, कन्सेप्च्युअल प्लॅनिंग जाता. कन्सेप्च्युअल प्लॅनिंग म्हणल्यार तातूंतूच सगळो अर्क तुज्या डिझायनाचो आसता, जे सगळे आनी कितें आसा खूब ओवरलेज आसा का. डिझायन म्हणल्यार इज सो नायस अँड सो एनग्रॉसींग की तूं प्रत्येक लेयर चिंतून सगळें जें मेळून, आतां जशें आमी एक खंयचो डीश करता तशें बारीक बारीक फंड मारलें आनी कितें घालें, तातूंत इल्लीशी कसुरी मेथी घाली, प्रमाण हय तें तो फ्लेवर जो आसता न्ही, सो तो प्रत्येक एक जीव जावपाक जाय, तेन्नाच तें तुका तशें तयार जाता. आर्किटेक्चर, डिझायन, एवरीथींग इज द सेम. सो इवन अ पेंटींग पळया तुमी, एवरीथींग क्रिएटीव इज द सेम. व्हडलोसो फरक ना, फक्त आमी ताका आर्किटेक्चर म्हणू, बेकिंग म्हणू, कुकींग म्हणू, इतलोच फरक. सो तुमी जें कितें स्वताचें घालतात ताका खूब म्हत्व हय आसता. म्हाका दिसता की आयकपी न्हू स्टुडियोन बसून जेन्ना विभा वागळे हांच्या लागीं हांव संवाद सादतां तेन्ना तांच्या चेहऱ्याचेर जी खोशी म्हाका दिसता आनी कामाचें स्वरूप तुमी इतलें मन लावन सांगता की म्हाका दिसता नक्की खुबश्या आमच्या आयकुपी भयणींक दिसता आसतलें की आपलीं भुरग्यांक आर्किटेक्चर हें क्षेत्र तांणी निवडचें जाल्यार ह्या आर्किटेक्चराक कशी म्हणजे एडमिशन बी घेवचें ह्या विशयाचेर आमी मागीर उलोवया. आनी तुमी म्हळें न्ही फ्रॉम होम, फ्रॉम एक सायट टू होम आनी होम टू हावस, तशें म्हाका एक याद जाली, घर असावे घरासारखे नकोत नुस्त्या भिंती, तिथे असावा प्रेम जिव्हाळा नकोत नुस्ती नाती. विभाबाई, तुमकां ह्या उपरांतचो प्रश्न विचारच्या पयलीं तुमची वळख फुडें करून दितना हांव सांगूंक सोदतां की विभा हांणी वेगवेगळ्या पब्लीक प्रोजेक्टांनी काम केलां, म्हणजे वेगवेगळ्यो संस्था, स्कुलां, देवळां, बरोबर न्हय. तशेंच तांणी कितलेशेच मास्टर प्लॅन्स केल्या आनी तुमकां नॅशनल लेवल आर्किटेक्चरल डिझायन कॉम्पिटिशना खातीर तुमकां प्रायज मेळ्ळां. सो तुमकां हांव अभिनंदन म्हणटा, आकाशवाणी परिवारा तर्फे तुमकां शुभेच्छा दिता. आनी फुडें वतना तुमचे अनेक प्रोजेक्ट चालू आसात, बरोबर. तुमच्या आवडीच्या प्रोजेक्टा विशीं आसतलो न्ही खास करून. तशें पळोवपाक गेल्यार विभाबाई आमचें सगळेंच काम आवडीचें, एखाद्याच्या विशीं हें दिसता न्ही, म्हणजे जशी आवयक सगळीं भुरग्यां सारकीच आसता पूण एखाद्याचें एक खाशेलें आमकां ओड आसता न्ही, तशी तुमच्या खास प्रोजेक्टा विशीं आमी उलोवया. पूण ह्या खिणाक तुमकां फुडलो प्रश्न आयला. म्हाका मडगांवच्यान निकिता आरोसकार हांणी फोन केल्लो. त्यो विचारतात की नव्या तंत्रज्ञानाचो उपयोग तुमी हातून कसो करतात. हय, पयलीं कशें आसलें, इवन जेन्ना हांव ग्रॅज्युएट जातना म्हणल्यार कॉलेजीन आमकां फक्त सगळें हातांनी आशिल्लें करपाचें, म्हणल्यार हँड ड्राफ्टींग म्हणा, अशें कंप्युटर्स वर नॉट इंट्रोड्यूस्ड. सो हळू हळू मागीर टुवर्ड्स द एंड म्हणटा तशें कंप्युटर्स आयले. सो आमचे ते तरेतरेची सॉफ्टवॅर्स जी आमी यूज करतात ती आयली. आतां तर द एंटायर थिंग हॅज चेंज. मागीर हळू हळू कशें जालें न्ही की नॉर्मल आमी एक 2D म्हणल्यार असो प्लॅन काडटा, तो 3D म्हणल्यार क्लायंटाक दाखोवपाक की बाबा कशें आपलें घर दिसतलें भायल्यांतल्यान, भितरल्यांतल्यान तूं जर तर अशी वॉक थ्रू घेतलो घरान जाल्यार भितर कशें दिसपाक शकता घर, तें विज्युअलायज करपाक क्लायंटाक मातशें डिफिकल्ट वचूंक शकता न्हय. आमकां कळटा बिकॉज यू विज्युअलायज द स्पेस. पूण तूं आनी तुमकां हातूंत ज्ञान आसता. हय, आतां समजा एक कॉमन, हय हय, हांवें एक जागो घेतलो आनी सांगलें जाल्यार म्हाका तें कळपाक जाय न्ही. सो जेन्ना असले कितें यूज करता 3D, दुसरो एस्पेक्ट आसता जाल्यारूच हांव तुमकां सांगपाक ना म्हाका अशें नाका, बरोबर, हय, कळप इज इम्पॉर्टंट. हय, सो त्या खातीर असले 3D विज्युअलायजेशन्स खूब उपयोगान येता.
तें एक जालें. पूण आतां आनिकूय इतलें डेवलपमेंट जालां न्हय की देर इज अ थिंग कॉल्ड बिल्डींग इन्फॉर्मेशन मॉडलिंग, बीम म्हणटात ताका. सामकें रिसंटली अशें इट इज बीन इन द फ्रेमवर्क आमच्या अंडरस्टँडिंगाक आनी क्लायंटाच्या अंडरस्टँडिंगाक. तातूंत आनिकूय डिटेल्ड म्हणल्यार कशें न्ही, समजा एक खंयचो इंटिरियर स्पेस डिझायन करपाक जाय म्हणा आमकां, जाल्यार 2 इम्पॉर्टंट थिंग्स जाता न्ही. एक तुका विज्युअल कम्फर्ट जाता म्हणल्यार कशें बरें दिसतलें तशें दोळ्यांक, आनी एक जाता थर्मल कम्फर्ट म्हणल्यार गरमी जाता म्हणल्यार अशें सोसूंक जायना, फुगासांव जाता, नाजाल्यार बरें वारें खेळटा अशें म्हणल्यार तशें जाता पळय. हे आमी एज आर्किटेक्ट्स जेन्ना डिझायन करतात न्हय, आमी ते सगळे एस्पेक्ट्स घेवन करतात. जरी जालें हें टॅक्नॉलॉजी बेस्ड जें आसा न्ही, तें इवन बिफोर यू एग्जिक्यूट इट न्हय, सारकें सिम्युलेशन्स म्हणल्यार कितें, सारकें कितलें वत बाबा ह्या रुमान येवंक शकता, बरें तें तितलें वत एडिक्वेट आसा काय ना, कमी पडटलें, काळोख दिसतलो काय, ग्लेर घेवन येतलें डिपेंडींग अपॉन दॅट सायज ऑफ ओपनिंग जें तुमी डिझायन केलां, हें सगळें कळटा. सो इट इज ऑलवेज अ हेल्प इन डिझायनींग आनी इन टेलिंग समवन अशें युअर क्लायंट, आनी ताका कळपाक की बाबा अशें अशें जावंक शकता अशें म्हणून. तें रिसर्च बेस्डूय जाता. सो खूब एस्पेक्ट्स आसा ताजे जेन्ना आमी अशें टॅक्नॉलॉजीचो उपयोग म्हणटात न्हय. सो इट इज गुड इन अ वे अशें दिसता म्हाका. वरदान तें. हय हय. नाजाल्यार पयलीं सगळें तुमकां हय. सो अर्विल्ल्या तंत्रगिन्यानाचो उपयोग तुमी तुमच्या क्षेत्रांत करतात आनी तो फायदेशीर थारता, चड सुलभ जाता. सो निकिता मडगांवच्यान तुज्या प्रश्नाची जाप तुका मेळ्ळ्या आसतली. म्हजो एक फुडलो प्रश्न आसा. माया हांणी आमकां हो प्रश्न धाडला की त्यो विचारतात, एक बायल मनीस म्हणून तुमकां ह्या वेवसाया विशीं कितें दिसता, खरें सांगचें दिसता? ओके, खरें म्हणलें जाल्यार न्हय, दीस इज माय पर्सनल टेक आनी ओपिनियन. सदांच म्हाका दिसता खुबदां अशें फेमिनिस्ट क्वेश्चन्स म्हण, नाजाल्यार बायल आसा म्हणून अमकें प्रोफेशन म्हण, अशे खूब क्वेश्चन्स येता बायलां मदीं आनी इन सोसायटी इन जनरल. म्हजो मातसो वेगळो विचार आसा म्हणूं येता ताजेर. म्हाका अशें दिसता की खंयचें प्रोफेशन न्हय इज अ प्रोफेशन. तें मागीर एक दोतोर जावं, इंजिनियर जावं, आर्किटेक्ट जावं, ड्रायव्हर जावं, कूक जावं, कोणीय जावं, थंय जेंडर येवपाक जायना. कित्याक जेन्ना तें प्रोफेशन कोणी पत्करता न्ही, त्या प्रोफेशनाक एक जुळून एक रूप जावन करता. सो तेन्ना तो दादलो आसा काय तो बायल आसा तो येवूंकूच शकना अशें म्हाका दिसता. सो आनी तातूंतय दोन पॉयंट्स मे बी हांव सांगूंक सोदतां. सो जेन्ना अशें आसा, जेन्ना इतलें प्युअर नातें जावंक शकता तें प्रोफेशनाचें विथ अ पर्सन, तेन्ना आमी तो जेंडर भितर हाडप योग्य न्हय. कशें लोकांनी जजमेंटल आसचें न्हय की बायल करता म्हणून बाबा कमी कितें जाय तशें म्हणून, आनी स्वता त्या बायलेन आनी त्या चलेन आपल्याक कमी लेखचें न्हय अशें हांव सांगूंक सोदतां. जाल्यारूच चेंज जातलो. म्हाका दिसता की आनीक म्हाका कांयच उलयन दिसना. खूब बरें तुमी सांगलें. पूण न्ही म्हाका अशें एक पळय, आतां रांदतात आमी सगळींच, पूण जेन्ना एक आवय किंवा एक बायल मनीस आपल्या फॅमिली खातीर कितें तरी करता न्ही, तेन्ना तातूंत एक मायेचें म्हणून कितें तरी आसता न्ही. तशें तुमचें म्हाका प्रश्नाचें जाप मेळ्ळी की वीथ फूल डेडिकेशन जेन्ना तुमी काम करतात तेन्ना तें येवंक जायना. आनी म्हाका आनी एक प्रश्न, हो म्हजो प्रश्न. सो मायाचो प्रश्न आशिल्लो. आतां म्हजो प्रश्न, अनेकदां दिसता न्ही देवा नाका आशिल्लें हांव आनी कितें तरी, तेन्ना एक अशें ताणतणावाचे क्षण येतात किंवा जाय तशें जायना काम मना सारकें, तेन्ना तुमकां अशें दिसता की हांव बेठें जायलें हातून, हांवें आनीक कितें करूंक जाय आशिल्लें? अशें एक्चुली दिसना. म्हणल्यार एक्चुली ऑनेस्टली दिसना. चान्स आशिल्लो मे बी जाल्यार आय वूड हॅव थॉट अबावट इट. पूण
ऑनेस्टली दिसना म्हाका, कित्याक न्ही म्हाका आवडटा, कित्याक बारीक बारीक सुद्दां टू गेट इन टू द डिटेल्स ऑफ दीस म्हाका आवडटा, म्हणून एक वेळ आसा. ताका जोडूनच आतां म्हजो आनीक एक दुसरो प्रश्न विचारता की आतां समजा हांवेंच तुमकां एक जागो घेतलो आनी तुमकां दिलें, आनी हिसपा भायर जेन्ना तुमी म्हज्या एक्सपेक्टेशनाच्याय भायर वचून तुमी एक तें सुंदर करतात, तेन्ना त्या क्लायंटाक खूब बरें दिसता आसतलें न्ही? असो एखादो तुमचो अनुभव आसा? कशें आसता न्हय, खूब तरेचे क्लायंट्स येतात. एक एकदां खूब फॅक्टर्स अशे इंडिविज्युअल क्लायंट्सांचो आसता की अमुकूच आनी तमुकूच, आनी जेन्ना सांगपाचो प्रयत्न करता तेन्ना सुद्दां आयकुपाची अशी हें नासता. सो दॅट इज अ पॉयंट ऑफ कॉन्फ्लिक्ट. म्हणल्यार खूब तें डिफिकल्ट वता समजोवपाकूय बी तांकां, तांणी समजून घेवपाकूय. आनी एक बरें पडलां कशें जाता की एक एकदां तुमी केल्ले प्रोजेक्ट्स पळोवन रेफरन्स घेवन मनीस येता, सो तेन्ना तो फरक मातसो वेगळो जाता, कित्याक ते आवडून करून पळोवन येतात न्हय, सो देन इट चेंजीस अ बीट. सो तेन्ना मातशें इजी वता. नाजाल्यार कितें हांव सांगता तें तूं आनी म्हाका दिसता की क्लायंटान आयकुपाक जाय, कारण हांव कितलें म्हज्या क्षेत्रान सक्सेसफूल किंवा हें आसूं न्ही, तज्ञ आसूं न्ही, म्हाका त्या क्षेत्रांतलें कळना न्हय, सो हांवें तुमचें आयकुपाक जाय. ऑल्सो कशें आसा न्हय, देर इज अनदर टायप ऑफ क्लायंटेल ऑल्सो जे सबन कंप्लीट विश्वास दवरून तुमचे कडेन आयिल्ले आसता. सो जेन्ना फ्री हँड असो क्लायंट दिता आर्किटेक्टाक न्ही, कित्याक तो पळोवनूच येता काम त्या आर्किटेक्टाचें आवडलां म्हणूनच आपलें घरटें म्हणटा जशें करपाक घेवंक येता. सो जेन्ना तो तसो येता आनी तो जेन्ना फ्री हँड दिता एका आर्किटेक्टाक टू डिझायन, एक्चुली तो डिफरन्स इन द डिझायन कळटा, कित्याक तें खरेंच बरें जाता आनी इट रिचस दॅट क्लायंट टू हीज सॅटिस्फॅक्शन अशें म्हाका दिसता. आनी म्हाका दिसता अशे अनुभवूय तुमकां आयले. आयकपे न्हू, तशी कार्यावळ अर्द्याच्या वयर जाल्या तरी सुद्दां तांचो बायोडेटा आनी तांची वळख करून दिवपाची उरल्या. सो कांय मुद्दे सांगता. आमच्या विभाग गाणें गावप आवडटा, पेंटींग बरोवप, तशेंच एडिटर म्हणून अवॉर्ड विनींग मॅगझीन तांकां त्यो म्हणजे तांकां बक्षीस मेळ्ळां. एड्युकेशनल मॅगझिन्सा खातीरूय त्यो लेख बरयतात. तांकां स्वताचो असो तांचो वेवसायूय आसा आनी तांकां काम करप सतत हें खूब आवडटा. विभा भाई, तुमी तुमच्या क्षेत्रांतल्या वेगवेगळ्या विशयांचेर म्हायती दिली न्हय, ताचेर म्हाका अशें दिसलें की आमच्यो ज्यो आयकुपी भयणी आसा तांकां अशें दिसता आसतात की आपली चली, आपली भुरग्यां ह्या क्षेत्रांत वचची जाल्यार ह्या क्षेत्रांत एडमिशन कशें घेवप? एडमिशन सिंपल आसा. एडमिशना पयलीं हांव एकूच सांगूंक सोदतलें, जे कोण एस्पायरींग अशी आर्किटेक्चर स्टुडंट्स आसा कशी तांकां, की आवड आसा जाल्यारूच येवचें. कित्याक खंयच्या क्षेत्रांनी तशें. सो आवड जर आसा कोणाकूय तुमच्या भुरग्यांक जाल्यार 12th सायन्स जाय पडटा आनी मागीर न्हय एक ऑल इंडिया टेस्ट आन्सर करची पडटा, नाटा म्हणून. तातून ड्रॉईंग आसता, तातून जनरल नॉलेज आसता, तातून आनी अशे खुबशे पॅरामिटर्स आसता लिस्टेड कशे. ताका ट्रेनींग घेवन येवचें पडटा टू आन्सर दीस टेस्ट. आमचे वेळा कशें आशिल्लें, ही न्ही इट वॉज कॉल्ड एप्टिट्यूड टेस्ट म्हणून. तातून रिजनींग आसता, सगळें मेमरी टेस्टींग आसता आनी मागीर आफ्टर यू क्लियर ते आमचे एक इंटरव्यू आसतालो. आतां कशें आसा की ती टेस्ट जी आसता न्ही ताका एक 2 वर्सान तांचो तो पॅटर्न चेंज जाता, म्हणल्यार प्लस मायनस जाता. त्या वेबसायटीर तुमी गेली न्ही जाल्यार तुमकां सगळे डिटेल्स मेळटा. एक एकदां ती 2दा घेतात, 2 अटेम्प्ट्स आसता. जाय जाल्यार तिसरो अटेम्प्ट घेवपाचो, बेस्ट ऑफ 2 ऑर एवरेज ऑफ 3 अशें आसता. ओनू 3 तांणी केल्या टेस्ट आनी इट इज स्पेस्ड आवट, म्हणल्यार अशें ऑलमोस्ट टील जुलय पर्यंत तांचे ते फ्रॉम मे अशे तांच्यो त्यो स्पेस आवट आसता कश्यो एग्जाम्स. आनी तो जो स्कोर आसता न्हय तो एक पार्ट जाता आनी तुमकां म्हणजे तुमच्या भुरग्यांक जे 12थाक सायन्सीक पडिल्ले आसता पळय न्ही मार्क्स, ते 50-50 अशे एग्रिगेट कंबायन करून ते एक मागीर लिस्ट काडटात.
ऑल इंडिया. सो त्या प्रमाणे आनी ते सगळे लिस्टेड कॉलेजीस पॅन इंडिया अश्यो आसा. सो तुमच्या भुरग्याक खंय खंय मेळूंक शकता जेन्ना ते लिस्ट आउट जाता तेन्ना कळटा. सो त्या प्रमाणे एडमिशन्स घेवपाक तुमकां हय एक स्पेशल ताजो आर्किटेक्चराचोच एंट्रन्स टेस्ट आसता ती. टेस्ट आसता. आनी कितल्या वर्सांचो हो? 5 वर्सांचो. हय हय. बॅचलर्स 5 वर्सांचो, मास्टर्स मागीर 2 वर्सांचो. आतां तुमची वळख करून दितना हांवें सांगिल्लें न्ही की तुमी मास्टर्सचो अभ्यास करतात म्हणून. सो तुमची आनीकूय शिकपाची वृत्ती. सो आनी मागीर मास्टर्स कितल्या ती? मास्टर्स 2 वर्सां. विशय मागीर तुमचे स्पेशलायझेशन? हय हय. सो आतां कशें आसा, पयलीं आमच्या तेंपार कशें आशिल्लें न्हय की बॅचलर्साची एकूच कॉलेज न्ही, गोवा कॉलेज ऑफ आर्किटेक्चर. मास्टर्स भितर नाशिल्लेच आनी प्रश्नूच नाशिल्लो कसो आवट ऑफ गोवा वचून. एंड इट वॉज नेवर, म्हणल्यार थिंकूच करूंक येवना. मनान खंय तरी उरता न्हय की आशिल्लें जाल्यार करतलें आशिल्लें अशें म्हणून तें मनान मे बी खंय तरी उरिल्लें. आनी 24 वर्सां लागलीं कशीं आनी इट जस्ट हॅपन्ड पोरूं. आनी आतां हांव मास्टर्स ऑफ आर्किटेक्चर इन सस्टेनेबल हॅबिटेट करतां. 1 वर्स जालें म्हजें. सो आतां 2nd इयरान अशें आय वील बी जस्ट स्टार्टींग इट ऑफ कशें इन सम डेज. तुमकां शुभेच्छा. आतां सस्टेनेबल हॅबिटेट म्हळ्यार एक्झॅक्टली कितें विभाबाय? एक्चुली न्ही आमचे न्ही पुर्वज म्हणा, आमची आवय बापूय म्हणा, सस्टेनेबलीच जगल्या. जशें खावप आशिल्लें जें उरता तें. आतां आमी ताका सेग्रिगेशन ऑफ वेस्ट म्हणटा, ड्राय वेस्ट, वेट वेस्ट. तेन्ना गोरवां आसतालीं घरान. घराचें जें कितें रान्नी कडलें किचनांतलें जें कितें वेस्ट जें खावंक येता ती तांकां फॉडर म्हणून जातालो. तांचें कितें हें म्हणल्यार तें शेण आसा, ऑल दॅट म्हणल्यार तांची जी वेस्ट आसा ती झाडांक यूज जाताली. सो तें कशें जाता न्ही. हय. सो ती सायकल न्ही चालूच उरताली. ओवर अ पिरियड ऑफ टायम आमी मनशां ती मातशी आमकां मातसो भूल पडला, विसर पडला ह्या सगळ्याची. नव्या पिढीक हय. आनी कशें आसा सस्टेनेबल म्हणल्यार कशें आसा न्ही, आमी चिंतपाक जाय एज ह्युमन बिंग्स की हे नॅचरल रिसोर्सीस म्हणल्यार हे जे रिसोर्सीस आमकां दिल्या, सैम म्हणटा आमी. गोंय इतलें गोंयाचो सैम इतलो सुंदर आनी ओडलावणो आसा की आमी चिंतपाक जाय मायंडफुली आनी वो जपपाक जाय आमी आमच्या फुडल्या पिळगे खातीर. सो त्या खातीर मायंडफूल आसूं जाय अशें म्हाका दिसता. सो इकोसिस्टम, थंयच्यो स्पिसीज, थंयचे ट्रीज, झाडां. आमी आतां खंय आतां पळया न्ही तुमी, एक गाडी पार्क करपाक जाय खंय वचून आमी सोदतले सावळी खंय आसा काय म्हणून. जेन्ना आमी ती सावळी सोदपाक वता त्याच तरेन आमी ताज्या खातीर कितें तरी करपाक जाय. आमची इतलीं शेतां आसा गोंयान, इतले खजान लँड्स आसा, वेटलँड्स आसा. आमी भरभरीत करत वचूं जायना एज फार एज रॅपीड अर्बनायझेशन इज कन्सर्न. मातशें समजून करचें अशें म्हाका दिसता. सो होच विशय घेवन तुमी मास्टर्स 1 वर्स जालां तुमचें. सो विभाबाय तुमी जे गोरवां रांदप म्हळें की म्हाका दिसता की म्हज्या भशेनूच आमच्या सगळ्या आयकुप्याकूय बी आपल्या ल्हानपणाची याद जातली. म्हाका तर ती गायरी म्हणून एक आसताली न्ही, ते सगळे थंय दवरताले. सो ह्यो सगळ्यो यादी जाल्या आसतल्यो. म्हाका दिसता की विभाबाय तुमी आमची कार्यावळ एका वेगळ्या तेंगशेर व्हेल्या. तुमकां परतून एकदां शुभेच्छा दीत. विभाबाय म्हजे न्ही 2 प्रश्न आसात. एक केपेच्यान क्षमा हाणें हो प्रश्न विचारला. त्यो विचारतात की आर्किटेक्चर आनी टावन प्लॅनिंग हांचो कितें संबंद आसा काय म्हणून. आसा म्हणल्यार कशें न्ही, सेट आनी सबसेट आमी मॅथ्सान जशी म्हणटा तशी. बिल्डींग इज अ मायक्रो थिंग म्हणल्यार ल्हान प्रमाणान. अश्यो ज्यो सगळ्यो अश्यो सिटी लेवल जेन्ना तुमी म्हणटा तेन्ना तो व्हडलें पिक्चर, मॅक्रो पिक्चर, मॅक्रो आनी मायक्रो म्हणल्यार जाता. एक बिल्डींग टायप इज अ मायक्रो लेवल हें आमी म्हणटा तशें. आनी टावन प्लॅनिंग इज अ वास्ट कॅनवस ऑफ मेनी बिल्डींग ब्लॉक्स अशें. तातूंत फक्त बिल्डींग ब्लॉक्सूच येना, तातूंत ट्रान्सपोर्टेशन येता, तातूंत इकॉलॉजी तुमी अगोदर म्हणलें तशें, वेटलँड्स आसता आमचे, इकॉलॉजिकली सेन्सिटीव सायट्स आसता, हें सगळें मॅपींग कशें जाता तातूंत. आनी त्या प्रमाणे टावन प्लॅनर्स आनी ऑल जे नेमिल्ले आसा
तातूंत हें सगळें टावन प्लॅनिंग बसून चार्ट आवट करून विथ वेरियस जिओलॉजिस्ट म्हणा, एनवायरमेंटलिस्ट्स म्हणा, अशे वेगळे वेगळे थराचे वेगळे वेगळे टायप्स ऑफ पीपल एकठांय येवन हें टावन प्लॅनिंग जाता. टावन प्लॅनिंग कित्याक जाता? सो इट्स लायक अ डॉक्युमेंट. सो एक रूल ऑर अ पॉलिसी आसता पळय तशें. सो त्या प्रमाणे तांचे मागीर प्लॅन ऑफ द सिटी जाता, कळ्ळें न्ही. सो इट इज व्हेरी मच रिलेटेड टावन प्लॅनिंग आनी आर्किटेक्चर. तातूंत कशें जाता, इवन आतां ट्रान्झीट, आतां म्हणल्यार ट्रान्सपोर्टेशन कसो आसचो, इतलें सगळें आतां क्लायमेट चेंजाचे इतलें आमी उलयतात न्हय. सो विथ रिस्पेक्ट टू क्लायमेट चेंज ऑल्सो सस्टेनेबिलिटी फॅक्टरूय तातूंत येता. सो आमी कशे कार्बन एमिशन्स आमचे रेड्यूस करूंक शकता, वॉकेबिलिटी, सायकलेबिलिटी अशें कशें तरेन कमी करून इलेक्ट्रीक कार्स म्हणल्यार वेगळे टायप्स ऑफ ऑल्टरनेटीव मटिरियल्स यूज करून करूंक शकता पळय न्ही. इट्स अ होलिस्टीक सॉर्ट ऑफ अ प्लॅनिंग सिस्टम. आणि आतां पळया, तुमी आतां सांगलें की अशें अशें जाता म्हणून. सो तुमचो त्या ह्या सगळ्या वेगवेगळ्या क्षेत्रांतल्या लोकां कडेन प्रत्यक्ष सहवास येता, म्हणजे तुमचें उलोवन बिलोवन तशें? हय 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 जातातूच न्हय. बिकॉज इट्स अ बॉडी. कशें आतां तशेंच कशें टावन प्लॅनिंग म्हणटा तशें प्रत्येक कशें आसा न्ही, एक सोंपे भशेन सांगपाक म्हणल्यार टावन प्लॅनिंग एक्ट अशें ऑफ इंडिया अशें म्हणजे नॅशनल लेवल असो एक तो प्लॅन. सो मागीर कितें केलें ताणें एक तो मॉडल टावन प्लॅनिंग एक्ट असो म्हणून केलो. सो त्या मॉडल टावन प्लॅनिंग एक्टाचें फंक्शन कितें आशिल्लें की प्रत्येक स्टेटीनी तो फॉलो करून प्रत्येक स्टेटीच्या प्रमाणे एडजस्ट करून वॉट एवर प्लस मायनस हें करून ते आपल्या स्टेटींक ते टावन प्लॅनिंग एक्ट्स करचे आनी त्या प्रमाणे तो मागीर ताजें रुलींग जावचें, प्लॅनिंग जावचें, एग्जिक्युशन जावचें, सो दॅट देर इज अ स्ट्रीमलायनींग ऑफ प्लॅनिंग. सो तशें तें. सो टावन प्लॅनिंग आनी आर्किटेक्चर व्हेरी मच रिलेटेड. सो क्षमान विचारिल्लो सुंदर असो प्रश्न ताका तुमी दिल्ली जाप. आनी आतां म्हाका दिसता की सगळ्यांकूच उत्सुकताय आसतली आनी म्हाकाय आसा की तुमी अनेक प्रोजेक्ट्स केल्या न्ही, तातूंतले एक मुखेल आनी खास करून तुमच्या आवडीचो. खूब डिफिकल्ट क्वेश्चन, कित्याक प्रत्येक प्रोजेक्ट इज युनीक आनी प्रत्येक प्रोजेक्ट आवडीचो. तशें न्ही, आमी अशे खूब तरेचे स्कुल्स, इन्स्टिट्युशनल प्रोजेक्ट्स करतात. सांगपाचें म्हणल्यार प्रायमरी स्कूल आमी खूब केल्या करतात. पूण कशें आसता न्ही, एक प्रायमरी स्कूल म्हणलें की एक इमेज येता पळय, ओके दीस इज अ प्रायमरी स्कूल. सो ती इमेजरी ब्रेक करपाची आमी खूब ट्राय केल्या आनी एट वेरियस प्लेसीस आमी ल्हान विलेजांनी इन सत्तरी टू पेडण्या पासून सत्तरी, होणा, एवरीवेर अशीं वेगळ्या वेगळ्या तरेचीं स्कुलां जीं नॉर्मल मनशान चिंतचें पडलें हें प्रायमरी स्कूल काय दिसना न्हय. सो आमी ते प्रायमरी स्कुलाचो असो एक छाप जो आसा कसो न्ही, टिपिकल अशें. सो वी आर ट्रायंग टू ब्रेक थ्रू दीस इमेजरी ऑफ कॉलिंग समथींग अ प्रायमरी स्कूल टिपिकल. सो तशें एक जाता, म्हणल्यार तें एक जालें. एक आवडीचो असो प्रोजेक्ट म्हणशात जाल्यार न्हय, इन्स्टिट्युशन्स आमी खूब करतात. अपना घर म्हणून मेर्शे आसा. इट इज अ सेंटर फॉर जुवेनायल डेलिक्वंट्स. म्हणल्यार कशें जाणा, चिल्ड्रन जे कितें तरी रॉंग करतात बिलो चुकीचे 18 वर्सां पर्यंत. सो तांकां एक रिहॅबिलिटेशन अशें. पयलीं तुमकां खबर आसतलें की थोडो तेंप पयलीं सुद्दां, थोडीं वर्सां पयलीं दिसपट्टें हे अमके भुरगे उडी मारून गेले आनी खंय गेले. सो इट वॉज अ व्हेरी सेन्सिटीव प्रोजेक्ट ऑफ कितें, आनी खूब अशें रॉंग जातालें कित्याक भुरगेच न्हय ते. सो एक्चुली जेन्ना पयले फावट थंय गेल्ल्या कडेन आय फेल्ट सो बॅड, म्हाका रडूंक आयलें त्या भुरग्यांक पळोवन. सो तांचें समजून घेवप, तांची एस्पिरेशन्स कित्याक तशें जालां तांकां समजून, सो दॅट तांचो भितरल्यान बिहेवियरल चेंज जावचो, तो स्पेस तांकां तो कसो हेल्प करूंक शकता आर्किटेक्चरली. इट वॉज अ बीग चॅलेंज आनी इट इज अ बीग सॅटिस्फॅक्शन की आमी तें करूंक शकलीं. डिविजन केलें, सेग्रिगेशन ऑफ एज ग्रुप्स केले, बॉयज गर्ल्स वेगळे सगळें करून
इट इज अ हॅपी सॉर्ट ऑफ अ मोमेंट सांगपाचें म्हणल्यार सॅटिस्फायींग, व्हेरी सॅटिस्फायींग. सो तें इन्स्टिट्यूशन बेज कशें जालें, रेजिडेन्शियल प्रोजेक्ट्स तर आसतातूच. खुबशे अशे आसा, खुबशे अशे क्लायंट्स आसा ज्यांनी खूब असो मेकळो हात दिवन सबंद असो विश्वास दवरून काम केलां. सो अशे वेरियस अशे प्रोजेक्ट्स कशे तुमच्यो भावना आमच्या आयकुप्या मेरेन पावल्यो. सो एका वास्तूक जीव दिवप हें तुमच्या हातान आसा आनी तो खरोच जेन्ना जीव साकारिल्लो तुमी पळयतात तेन्ना तुमकां एक वेगळें समाधान मेळटा. विभा बाय, आमच्या स्टुडियोंतल्या घड्याळांत 12:56 जाल्यात. सो एक 4 मिनटां तुमच्या कडेन आसात. तुमकां हांगा येवन कशें दिसलें आनी तुमचो आमच्या खातीर संदेश आमच्या आयकुप्या खातीर? खरेंच बरें दिसलें. म्हाका दिसता FM रेनबो खूब बरें काम करता आनी चारुशिला तुमी खूब बरें निवेदन करता अशें हांव सांगपाक सोदतां. सो संदेश असो म्हणल्यार सांगपाचें म्हणल्यार न्ही, हांव जस्ट एक रेफरन्स दितां कितें, आनी म्हाका तें खूब आवडटा रेफरन्स म्हणून दितां. स्कुलान शिकतना न्ही एक कविता आसली, 4 वळ्यांची कविता. म्हाका दिसता माधवी सरदेसाय हांणी बरयल्ली आनी इट इज अबावट मिठाची कणीची, म्हणल्यार तें मिठा कण ती इतली बारीक, क्रिस्टल ऑफ सॉल्ट. ओके, सो ती इतली बारीक आनी इतली रेलिवंट अशी समजूंक शकता कोणी. पूण आनी ती कशी आसता, ती खंयच्या व्यंजनान आमी जेन्ना घालता ती एक रूप जावन वता त्या व्यंजनान आनी मिसळून एक जीव एक रूप जावन वता. जरी ती तशी जाली, तिका त्या कवितेंतलें सांगता हां, जरी ती तशी जाली तिका खूब अशी सपनां आसता. इल्लीशी खरी ती इरेलिवंट आमी म्हणटात, तिका खूब अशी सपनां भितर भरिल्लीं आसता तिच्या भितर. संदेश जर म्हणचो जालो जाल्यार आमी त्या मिठा कणी वरी आसचें. खूब अशी भितर जी भरिल्लें भितरलें, इट मे बी इरेलिवंट, पूण ताका आमीच स्वताक उर्बा दिवन आमी आमकां फुडें वयर काडचें, वाट आपल्या आपुणूच तयार जाता. धन्यवाद विभा. आकाशवाणी परिवारातर्फे आमच्या अस्तुरी कार्यावळींत तूं आयिल्ल्या बद्दल हांव तुका धन्यवाद दितां. तुज्या फुडल्या कारकिर्दी खातीर शुभेच्छा. निरोप घेवया न्हय, परत केन्ना तरी आमी स्टुडियोन तुमकां आपयता. ह्या खिणाक धन्यवाद. थँक्यू.